की आतां तुमी पळयता आसतले G20च्या टायमार फास्ट प्रोसेस जाताले, 1 म्हयन्या भितर 2 म्हयन्या भितर प्रोसेस जावन सगळी फायल क्लियर जाताली. मात जेन्ना आमी घालता स्पिकर सर, आमकां सगळे डिपार्टमेंट सगळे हे वयता, ओके सगळ्याक वयचें पडटा, वेल एंड गूड, बट जेन्ना स्टाफ ना तेन्ना ते परत डिले जाता. आनी अशें समज आतां एक इव्हेंट येत रावलो, फुडें आमी करपाचें कितें? सो म्हाका स्पिकर सर असो एश्युरन्स जाय, तो म्हणजे आमचे जे स्वातंत्र्य मतदारसंघात ज्यो फायली आसा त्यो ज्यो G20 जावं नॅशनल गेम्स येता जावं आनी खंयची कितें येता ते सोडून आमची कामां बेगीन जावपाक जाय. कित्याक एवरी टायम समज तांकां धाडीत रावले नाल्यार आमची कामां जावचीच ना. स्पिकर सर, हांव सगळी आमची जी कामां आसा ती हांव हांगा टेबल करता, कित्याक स्वातंत्र्यनूच न्हू गोंयभरान हे डिले जाता. आनी दुसरो म्हजो लास्ट क्वेश्चन आसा की हे जे स्टाफ आसा, लास्ट क्वेश्चन, जे स्टाफ आतां लॅक ऑफ स्टाफ म्हणटा ताका लागून डिले जाता, ते स्टाफ केन्ना पर्यंत आमी भरती करतले, केन्ना पर्यंत डिपार्टमेंटान हे स्टाफ येतले आनी आमकां जी कामां आसा ती बेगीनचे बेगीन जातली? स्पिकर सर, आमी ऑलरेडी प्रोसिजर जो आसा चालू केल्लो आसा. म्हाका दिसता जे टॅक्निकल स्टाफ आसा, आमी काल एक CMन कालूच एक फायल क्लियर केला फॉर गिवींग एप्रुवल फॉर रिलॅक्सेशन फ्रॉम E to SE. अशें करून रिलॅक्सेशन फॉर्मेलिटी स्पिकर सर. आनी जे नॉर्मल प्रमोशना भितर येना तांकां रिलॅक्सेशन पर्सनलान दिवपाक जाय, मागीर फायल वयता GPSC, अशें प्रोसिजर आमी फॉलोअप करतात. लास्ट 1 वर्सभर आमी खुबशे प्रमोशन केल्ले आसा. जे JETA जी आसा, म्हाका दिसता एक ते 2 म्हयन्या भितर जे आमचे ऑनरेबल CMन प्रोसिजर दिल्लो आसा त्या प्रोसिजरा भितर आमी ते JETA भरतले. दुसरे जे आसा आमी ऑलरेडी प्रोसिजर जे बाकीचे टॅक्निकल स्टाफ जे बाकीचे जसे आमचे LDCs, मागीर ड्राफ्ट्समॅन, प्लॅनिंग असिस्टंट, शिफ्ट इंचार्ज, हे सगळे बाकीचे जे स्टाफ आसा आमी प्रोसिजर चालू केला टू आतां आमी गोवा जो न्यू रिक्रुटमेंट चालू जातले अंडर एस्टॅब्लिशमेंट, सो तेज्या अंडर आमी ते चालू करपाचो प्रयत्न आमी धाडटले स्पिकर सर. श्री वेंजी वेगस. स्पिकर सर, स्पिकर सर, ही फायल माझी टेबल करता हांव. टेबल कर. स्पीकर सर, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिलेज भरपूर आहा. आय वूड लायक टू स्पेसिफिकली कम डावन टू बेसिक थिंग्स ऑफ स्पीड ब्रेकर्स. इकरू आमी रिक्वेस्ट घायलेल्यो आहा. 3 कलेक्टरान ऑलरेडी आमकां लेटर दिल्ली आहा PWDक दॅट दे शूड एक्झिक्यूट. आमगे लेटर गेल्ली ऑन द 6th of April 2022. Collector, after doing all the inspections and everything, went to the PWD to go ahead on 20th of May 2022. Second, 8th of August 2022 and 11th of August 2022. Sacred Heart of Jesus High School इस्कला कोण स्पीड ब्रेकर घालपाक आतां ओरोस जावपा येयले. ऑलरेडी PWD को दिलो आहा. तेच भाशेन वाडेर बाणाल वाडेर म्हणटाय थिंग एक दिलो आहा. आनी बाणाले आस्कोना पेंदोलपे ह्यो 3 फायल्यो आतां कलेक्टराक वचोन येवन ऑलरेडी आहाय PWD कडेन, पूण तेजे एस्टिमेटूय जायना आनी तेजें जायना. रिजन इज वाय बिकॉज आमगे जे भुरगे आहाय ते ड्युएल काम करिताय. JEE आहा तो AEचें काम करता, AE आहा तो JEEचें काम करता, ओत्ता पणजे आसताय. सो 1 year इज द डिले just for speed breaker, that too when MLA office is coordinating. My coordination, he is very much aware how we are getting the work done. I'm coordinate करता सो. Secondly, I would want this to be at least done no now. ही 3 पूण air इकरा आहाय त्यो आसतल्यो in the pipeline to get it done, but these 3 I think should be at least given me an assurance based on this, and I will give you the file with the collectors and everything. Speaker sir, हांवें ऑलरेडी हेजेर डिस्कस केल्लें आसा आनी तेणें एडमीट केला की JEE होल्डिंग AE चार्ज, JEE होल्डिंग JEE चार्ज. कित्याक आसा 32, 30 वर्सां काम करून JEEचे तेंचें एक अप्रिशिएशन जालें की आपणाक AE आतां रिटायर थोडे रिटायर जावपाक पावले सर. सो आमी ते करता स्पिकर सर. हांव CM कडेन कॉर्डिनेट करून त्यो गोश्टी करता. येता ते ह्या वर्सा भितर खुबश्यो गोश्टी जाग्यार पडपाचे शक्यता आसा. एक जो तो स्पेसिफीक सांगता स्पिकर सर स्पीड ब्रेकराचे. स्पिकर सर हांवें ऑलरेडी स्टेटमेंट केला पळय की आमी स्पीड ब्रेकर पॉलिसी करता. न्यू स्पीड breaker, existing speed breaker. I have promised on the floor of the house with the assurance from PC and his entire department that within the next 7-8 months, whatever speed breakers will be uniform and the speed breakers which have been declared by collector. Because आमकां स्पीकर सर आमी स्पीड ब्रेकर घालना. कलेक्टर जो फॉर्मेलिटी करता थोड्या जाग्यार जशें आले समजो ना आतां रिजनल वर्क एक वॉल्तार स्पीड ब्रेकर दिला स्पीकर सर. एक्सिडेंट जाता. टेक्निकली आमी ताका सांगलें करनाका म्हण. सो जे 3 स्पीड ब्रेकर आसा ते हांव पळयता स्पिकर सर आनी ताका आमी सोल्युशन काडटा. जस्ट डॉक्टर जनका शेट्टे. डॉक्टर जनका शेट्टे, तुजो बेसिक क्वेश्चन न्ही, एक क्वेश्चन जालो. स्पिकर सर,
आन्सरान दिताना केला हे जे सगळे जे प्रोसेस आसा तो ई गव्हर्नन्स सुरू करतले आणि वन मोबायल ॲप म्हणून सुरू करतले. म्हाका इतलेच मिनिस्टर सराक विचारचो केन्ना पर्यंत तुमी हे ई गव्हर्नन्स 100% सुरू करतले हे सगळ्या प्रोसिजराक. स्पीकर सर, आमची फायल ऑलरेडी टेंडर जाल्या. ई गव्हर्नन्स म्हणल्यार एंटायर मॉडल इन्क्लुडींग एस्टिमेट फॉलोअप ऑन द मॉडल ऑफ द प्लॅटफॉर्म आमी ते टेंडर करून शॉर्टलिस्ट जाल्लो. फायनान्सान गेल्ले हांव फॉलोअप करता सीएमा कडेन आनी ती करून घेता. वर्क ऑर्डर इश्यू करपाची आसा. सो एकदा वर्क ऑर्डर इश्यू करतली जशें हांवें सांगलां वन ॲप फॉर ऑल सर्विसीस. हांवें पयलीं स्टेटमेंट केला स्पीकर सर इन द हावस दॅट आमी जशे PWDचे रोड्सा खातीर केला एंटायर ॲप सगळे सर्विसीजा खातीर जे लोकांक कॉमन मॅनाक कनेक्ट जाता तेजेर कंप्लेन करूं शकतले. नंबर 2 आमचे एस्टिमेट जे ते आमचो विरेश बाब म्हणटा वेंजी बाब म्हणटा की एस्टिमेट आमचे फुडें वचना. जेन्ना इनिशिएट करता दॅट विल बी फॉलो अप ऑन एवरी लेवल स्पीकर सर. हे टोटल आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स घालून एस्टिमेट देखून ऑनलायन आमी फॉलो अप करपाचें प्रोसिजर जेन्ना फायल आतां फायनान्सान गेल्ली आसा ती वर्क ऑर्डर इश्यू करतली हो म्हाका दिसता येता ते 1 वर्सा भितर खुबशे स्ट्रीमलायन जातले स्पीकर सर. श्री क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर एकूच जालें तुझे क्वेश्चन जालें. क्रूज सिल्वा. क्रूज सिल्वा. विचार तुझो प्रश्न. सेम क्वेश्चन आलं मी. स्पीकर सर एकूच लास्ट पॉयंट सांगता. स्पीकर सर आमचे जे MLA LEDs आसल्यो ते अरावंड 23 आसा. सो स्पीकर सर तेंचो प्रोसेस जावना एकूच हेजो सारको प्रोसेस जाल्लो आसा. सो ते बेगांचे बेगीन करून घेवचे. स्पीकर सर हांवें पयर एश्युरन्स दिल्लें आसा. आमी जे MLA डेव्हलपमेंट फंडाचे जी कोणाचे पेंडींग आसा तेणी म्हाजे कडेन फॉलोअप करचे. हांवूय फॉलोअप करता स्पीकर सर. आमी असेंब्ली जातरी ऑनरेबल CM तेजो चेअरमॅन आसा आमी मिटींग घेतले जे कंप्लीट जाल्ले आहा आनी ते रोखडे वर्क ऑर्डर इश्यू करता. ते फायनान्सान वचना फर्स्ट स्पीकर सर. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4 श्री राजेश फळदेसाय. Speaker sir, I may be permitted to ask start LQ number 4A. 4A. Agriculture Minister. Reply as per competency. Speaker sir, माझो प्रश्न आसा मानशेचें खारें उदक पळय हें शेतान घेता हे शेतान पळय घेता आनी शेतां सगळें पिड्यार करता फक्त सुंगटांक पोसपाक लागून. हेजेर मंत्र्यान कितें पर्यंत उपाय काडलेलो आसा ते मंत्र्यान मातशें म्हाका सांगचें. स्पीकर सर, आमी जवळ 2000 किलोमिटर आमचे गोंयचे जे आसा बांद आसा ते मेंटेन जे सॉयल कन्जर्वेशन जे आसा आमचे आग्रेचे ते मेंटेन करतात. पूण जे एकदां बांदले नंतर ती भितर सुंगटां येता भायर वयता ती आमी पळयना ती मामदारान पळोवपाची. हय सुंगटां. स्पीकर सर, हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर, आमी आतां कितें जर जालें जर आमकां मानश्यो नुस्तेकारांक आमी म्हणजे जे मानशेकारांक जर आमी चड पळय हें जर करूंक जर दिलें उदक तांकां कशें आसता मानशेकारांचें. मानशेकारांनी मानश्यो उदकाचेर भरतेचेर उदक घेवप आनी सुकतेचेर सोडप हे येयल्ल्या दिसाक शेतां बुडोवन जे जे 2-2 पीक काडटा ते कशेंच ते उदक दिवंक बरें कारण तांकां जाय पयशे जोडपाक. म्हणून तेंचेर कितें उपाय काडूंक जाय तेजेर हें करचें. कारण आमचे एक मिनीट सर एक मिनीट. कारण आयज तुमी जाणा भारतान आमची शेताचेर म्हणटा ते सगळो आमचो एक बॅकबोन कसो इकॉनॉमी जर आमचो वाडटलो जाल्यार आमचो बॅकबोन. हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर जे ZDO आसा ते कितें तरी काम करता. आमी कितें जाल्यार मामलेदाराक सांगता मामलेदार FIR हें करता. जे ZDA आसा पळय ZDO ते कितें म्हणून काम करता ते कंप्लेन करच्या पयलीं कंप्लेन जर जाता जाल्यार हे डेली कित्याक इन्स्पेक्शन करना आनी डेली हे लोकांक कित्याक न्याय मेळून दिना. कितें जालें मागीर FIR करप आनी मागीर तेजो परिणाम काय केन्नाच येयना. हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर हेजेर आमकां शेतां जर वाचयतलो जाल्यार हेजेर सारको म्हणजे एकदम सारको ठोस निर्णय काडचो पडटलो स्पीकर सर. आनी हे मंत्र्यान आमकां जाता आतां हितून ह्या हावजान सांगूंक जाय हें केन्ना पर्यंत जातलें जावं ह्या फुडले 3 म्हयन्या भितर आपूण करतलो हें आमकां मंत्र्यान सारकें आमकां ठोस सांगचें पडटलें. स्पीकर सर, आतां आमचे माननीय आमदार सांगलां की जें आसा हे सुंगटांचे भितर घेवपाचें भायर सोडपाचें आनी ते भितर मानशेक भितर येता सुंगटां ते सगळे तुमी मामदाराक हें करपाचें. कितें ते मामदाराक ते एक्ट प्रमाण ताका पावर आसा ते उदक सोडपा लावपाचें भितर घेवपा लावपाचें. आमी फक्त बांदारे बांदता आनी मागीर ते जे हितून शेतकरी जे आसात
आनी शेतकरी ते हितून उदक भितर घेता, कोण सोडटा, कोण नुस्तें सुंगटां पुसता कित्याक हें सगळें तर मातशें तुमी मामदार सांगलें, मामदार एक्शन घेतलो. स्पीकर सर, हांव कितें म्हणटा तुमचे जे पळय हे आगरीच्या डिपार्टमेंटाक लागना. ती सुंगटां भितर घेता, भायर घेता लागना. आमकां सॉयल कन्झर्वेशना बांद पाहिजे. बांद जाले पूण शेतांय तुमकांच लागता न्हू. एग्रीकल्चर मिनिस्टर असल्या कारणान शेतां वाचोवपाचें आमचें पयलें काम. एज पर आगरीचे टेंडन्सी एक्ट मामदारा पावर दिल्ले आसा आनी मामदार ते हेजे पळयता आनी मामदाराक तुमी जर कंप्लेन दिली, मामदार इमिजिएटली एक्शन घेवपाचें. उदक सोडपाचें, सुंगटां सोडपाचें भायर. स्पीकर सर, हांव कितें म्हणटा, मंत्र्याक विचारूंक सोदता, आमचो झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आहा तो कितें करता, तेजी ड्युटी कितें? शेतां जर वाचयतलो जाल्यार आमी तेजेर कितें करचें पडलें? स्पीकर सर, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसराक जे उदकाचें लागना ते भितर जे आसा तेंची कमिटी आसता, ते कमिटीनी जे आसा ते कमिटीक तुमी जर मामदाराक जर सांगूंक जाय, मामदार इमिजिएटली ते उदक भायर घातल्यार सुंगटां वयतले भायर. कटकट ना. श्री आलेक्स लॉरेन्स. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणटा सुंगटां एग्रीकल्चरा पोंडाय सारकें आहा, बट तेगे ड्युटी आहा शेत रोवपाची, सुंगटां सांबाळपा न्ही, शेत रोवपाची. सो म्हाका फकत जाण जावपाक जाय मिनिस्टरा कडेन, ही सुंगट भायर घेवन सुंगट पड पोसताय ते कितले शेत रोयताय आनी ते रोयनाय जाल्यार तूं कितें एक्शन घेता? एग्रीकल्चर मिनिस्टरान कितें करपा जाय तें सांगूं जायना. मामलादारा पावर आहाय मो. एग्रीकल्चर मिनिस्टरान सांगपा जाय, बाबा तूं शेत रोयना जाल्यार तूं कितको तेगे प्रोटेक्ट करतलो रायट? तूं बरयतलो एका मामलादाराक की ते वर्सां वर्स हे मशीन आयडेंटिफाय करून ह्यो नुस्तेकार आहात, हे मुशी आहाय, हे रोयनाय. तूं तांकां सांगतलो फुडल्या वर्साक की ते रोवपा जाय म्हूण तूं तांकां हें करतलो काय म्हूण. यू हॅव टू एंटिसिपेट ते फुडल्या वर्सा पत्ते करतले मू. So you have to write to the Mamladar and stop them from doing that so that next year they cultivate. And second thing, will you see that they have cultivated or not? Because सगळी शेतकार आहाय ते नुस्त्या करताय, शेतान रोयनाय. Will you protect that land so that agriculture is continued there? स्पीकर सर, ते सगळे पावर जे आसा उदक सोडपाचे भितर घेवपाचे मामदार आसा आनी मामदार ते तुमी जर कंप्लेन मामदार दिली, इमिजिएटली एक्शन घेता. हय, इमिजिएटली. आनी ती शेतां आमकां रोवपाक जाय आनी आमी उदक हें करून दिना. आन्सर करूं दी. इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द टेनंट असोसिएशन. जे टेनंट असोसिएशन आसता ते शेताचे सगळे ते तेंचे जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता ते उदक भितर घेवपा जाय आनी कितें करपा जाय ते सगळे ते टेनंट असोसिएशन आसा ते मेंबर सगळे तेंचे आनी मामदार. टेनंट एसोसिएशन कॉमिनात आहा. येस, श्री वेंजवेगस. स्पीकर सर, सदां जेन्ना एग्रीकल्चराक क्वेश्चन आसता स्पीकर सर, बरो आन्सर मेळना. इतली सिनियर मिनिस्टर आहा आनी बरे हॅपी जायनाय आमी आनी आसता तेजेर कोट्टा दुसरे हॅपी जायना म्हणून. बट आय थिंक वी हॅव टू बी सिरियस स्पीकर सर. हांव कारांबोली कुमदादीचो प्रेसिडेंट, सो आय थिंक आय एम स्पीकिंग ऑन दॅट कंटेक्स्ट ओवर देर. जो आमदार आहा ताकाय लागता. I think it is high time agriculture minister, revenue minister, tenant association, Kumdad, all must have a meeting. I demand for a meeting because sir, give me an assurance. Let's have a meeting and let's sort out this. हे सगळ्या common issue हो. पुन्हा solve जावपा अशें कोण जावपा ना. I think we need to have a meeting, a serious meeting, how to solve these issues over there. इथं आम कुमदादीकूय कारांबोली भरपूर त्रास जाता. There is always somebody is doing something wrong. No? Either Kumdad is doing wrong, tenant association is doing wrong, or Mamladar is doing something. कोण पण करता. पूण अशें करून चर्चा करून a problem solve जावपा ना. I ask you to call for a meeting, seriously put a thought, and people should not start laughing at you when you speak. Otherwise, it is becoming a mess over here. No, आमकां काही हेच ना. We are serious over here. माननीय आमदारांची सजेशन केला ती जॉईंट मिटींग आमी घेवया. आमदार आणि आमचे आगरचे डायरेक्टर आगरचे आसा तांकां बाकी कोण कोण लागता ऑफिसर ती जॉईंट मिटींग घेवया. तूं त्या मिटींगेक येवचो. थँक्यू स्पीकर सर, एकूच एड करता हांव. ताणें सांगलां पळय न्ही, म्हणजे आमी झेडयूकूय इन्स्ट्रक्शन्स दिता की खंयची शेतां ते बुडोवन दवरता पळय न्ही. हेच राजेश फळदेसायचो इंटेंशन तें आशिल्लें की तांच्यांनी एक जो रिपोर्ट करचो की बाबा ही शेतां कायमची ते उदकान बुडोवन दवरता. त्या ती झेडयू ऑल्सो वील डू द इन्स्पेक्शन इन फ्युचर. स्पीकर सर, ही जी शेतां बुडल्या पळय तांकां कंपन्सेशन मेळपाक जाय, मात ते अजून पर्यंत मेळना जे फूल बुडोवन गेल्ले आसा. स्पीकर सर, म्हाजो जो पॉयंटेड क्वेश्चन आसा मिनिस्टराक तो म्हणजे थोडे बांद आसा
ऑफला दोमजा कावजा आनी आमचो सेंट मॅथ्यूज हे बांद आसा हे केन्ना पर्यंत रिपेर जातले, केन्ना पर्यंत ते परत बांदून काडटले, कित्याक ती फायल परत परत पेंडींग उरत आसा. सो मिनिस्टरान सांगलां की आपणाक ते लागना, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक लागता, तें बरें आसा, पण हे बांद केन्ना जातले आनी ताकाच लागून ते उदक भितर येता आनी ही सगळीं शेतां बुडटा. स्पीकर सर, हे बांद हे दोन कडल्यान लागता, म्हणजे एग्रीकल्चरचे सॉयल डिपार्टमेंटूय आसा आनी WRD डिपार्टमेंट आसा. कन्सर्न हे सर स्पीकर सर हे सॉयल कन्झर्वेशन डिपार्टमेंटा अंडर आसा, एग्रीकल्चराकूच लागता. सो मिनिस्टरान एक एश्युरन्स दिवचो की केन्ना पर्यंत जातले ते. खंयचे बांद? ऑफला दोमजा कावजा कुमारजुंय कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा आनी सेंट मॅथ्यूज जो बांद आसा तो सांद्रे मतदारसंघान पडटा. आदोसीम तुमी येवन विजीट केल्लो एक बांद, थंय येवन मिनिस्टर येवन पळोवन गेल्ले. सो हे बांदांचे एश्युरन्स दिवचे की केन्ना पर्यंत हे रिपेर जातले ते. डिटेल इन्फॉर्मेशन घेता आनी तुका दिता. एटलिस्ट सांगा तर की कितें फुडलो प्रोसेस कितें आसा तो. तांकां विचारल्यार तुका सांगता कशें. स्पीकर सर, मिनिस्टरान सांगलें जेन्ना न्ही, म्हणजे ताका एकदां फॉलोअप करून तुजें केन्ना तें करपाक लायता. स्पीकर सर आमी फॉलोअप करीत आसा. ना एडमिनिस्ट्रेटिव्ह पळय ताका एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल ऑलरेडी आमकां मेळ्ळें आनी आतां बेगीन आमी तें करतले. वर्क ऑर्डर मेन स्पीकर सर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल मेळटा, मागीर फुडें वर्क ऑर्डरूच मेळना. सो हे वर्क ऑर्डर केन्ना मेळटली तेजे एश्युरन्स आमकां जाय. रोखडे मेळटले, टेंडर जावन न्ही. मिन्स आतां बेगांच्या बेगीन जातले, ह्या फायनान्शियल इयरान कंप्लीट जातले काय फुडें आनीक फुडें वयतले. स्पीकर सर, हांव चॅक करता आनी ताका ह्या फायनान्शियल इयराक ताज्यो वर्क ऑर्डर आसा जाल्यार इश्यू करपाक लायता. श्री मायकल लोगो. स्पीकर सर, आयचो जो हो क्वेश्चन आहा बाब फळदेसाचो हे इम्पॉर्टंट आहा. इट इज रिलेटेड, नॉट ओन्ली रिलेटेड टू एग्रीकल्चर, रेव्हेन्यू आहा आनी WRD लागता ताका. सो वेरियस बांद जे आहा ते जेलेटीन स्टिक्स घालून ते उदकान ते फोडटा टू कॅच फीश. हेचेर कितें प्रयत्न आसतलो तुजो? वॉट आर यू गोइंग टू डू? जेलेटीन कळटा न्हू तुका? जेलेटीन स्टीक म्हणटा ना ते लागतात. बांद वयता म्हणजे ते ऑल कोऑर्डिनेटेड मिटींग केन्ना घेतलो तूं हेचेर? स्पीकर सर, एक मिनट. खूब बांद बांदले ते डिस्ट्रॉय जाल्या तेजेर. स्पीकर सर, एक हे परत एकदा जिलेटीन घालता कोण? स्थानिक लोकूच घालतात, कोण भायले काय येनात देते. सगळ्या जाणांक खबर आसता. तांच्यांनी जर आसत जाल्यार स्पेसिफिकली मामलेदाराक सांगचें किंवा पुलिशेक इन्फॉर्म करचें. आमी बॅन करता. कारण हे जे सगळे कशें आहा म्हणजे प्रत्येक आमी सगळे जाण कोण ना कोण तरी थंय करतलो आनी सगळे मागीर सरकाराक जबाबदार धरतले. हेजो अर्थ असो जाता. आमकां स्पीकर सर शेताचो इंट्रस्ट आसा, शेत प्रोटेक्ट करपाक जाय, शेत लावपाक जाय, बट शेतां पडींग दवरपा खातीर न्ही. त्या खातीर सरकार जाय तो तेंको दिवपाक तयार आहा, सपोर्ट करपाक तयार आहा, इन्क्लुडींग फ्रॉम द इन्फ्रास्ट्रक्चर टू द सबसिडी. इतके सर जेन्ना आमी सरकार दिता तेन्ना लोकांनी बी तितकेच सिरियस आसपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकर सर प्रश्नकाल हांगा सोंपता. सांगला पळय. क्वेश्चनर हांगा सोंपता. मंत्री क्वेश्चनर सोंपता. हाजे पयलीं एक हांव निवेदन करपाक सोदतां. म्हणजे आमी काणकोण भागामध्ये श्रमधाम योजना आमी सक्सेसफूल राबयली आनी त्याच कन्सेप्टान काल हांव आनी गणेश गांवकर पयर एक सादारण 8-15 दिसांचे पयलीं एक सावड्डेमाचे तृप्ती तुळशीदास गांवकर हिचें घर पूर्णपणे कॉलेप्स जालें. म्हणजे काल आमी पळोवपाक गेले आनी तातूंत हांव इन्स्पायर्ड जालें की जशें आमी काणकोण करपाक शकताले बाकी सगळीं कांय भागांनी अशा प्रकारची स्थिती आसा. त्यामुळे म्हजे सगळे आमदार आसा, मंत्री आसा, तांकां एक निवेदन म्हणजे ही योजना आमी लोकांच्या सहभागांतल्यान म्हणजे लोकांच्या पार्टिसिपेशनांतल्यान आमी फुडें व्हेल्ली आसा आनी खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. जर तुमी स्वताक म्हणजे म्हाका दिसता की हांगसा करून ह्या वर्साची आमी जी सुरवात जी आसा न्ही ती तृप्ती तुळशीदास गांवकर हेजे घराच्यान सुरवात करता. जर तुमकां कोणाक जर पार्टिसिपेट जावपाक आसत जाय म्हणजे आमची कन्सेप्ट कितें आसा 1 रुपया आनी 1 दीस 1 रुपया आनी 1 दीस आमकां तुमी दिवपाचो. म्हणजे कोणी समज खंयचे मेंबर जर पार्टिसिपेट जावपाक शकता किंवा फिजिकली किंवा कंट्रिब्यूट करून जाय तुमकांय अपील करता हांव. आनी तशेंच गोंयभरांतले आमचे सदन जे लोक आसा आर्थीक दृश्ट्या तांकांय हांव अपील करता की तांणी जर मदत केली जर जायत ती सगळ्या लोकांनी जाल्यार लोकसहभागांतल्यान अशें कितलेशींच आमचे जे मूळ गोंयकार आसा जे सरकारी योजनाचो अडचण जाता, कागदपत्र बाकीचे सगळें अडचणी जाता, त्यामुळे तो मनीस ताका सरकारी योजनाचो बेनिफीट घेवपाक शकना. त्यामुळे हांव सगळ्यांक तुमकांय अपील करता आनी सबंद गोंयभरांत जे आमचे सदन लोक आसा तांकांय अपील करता. आनी हें पुस्तक आमी तें बरयलां. हें सगळें म्हणजे तातूंत कशें कन्सेप्ट म्हणजे जे 20 फॅमिली आमी
ज्यो बांदली तांचे कितें अवस्था आशिल्ली आनी कशा तरेन घट जालें हें आमी डिस्ट्रिब्यूट करता. 0/3 Ilya Leon. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people about the rising number of fatal accidents in the state of Goa. The recent fatal accident at Banastari killing 3 innocent persons and 4 people in critical condition has brought to the fore complete failure of the law enforcing authority to monitor and control rash driving, breaking of motor vehicle rules and traffic guidelines. Innocent families are getting shattered due to these accidents. Government needs to strictly enforce the rules and take stringent actions against the violators. Speaker sir, it's a very, I believe the Honorable Chief Minister should make a statement on this. Speaker sir, हांगासर खंयसरूच लॉ एंड ऑर्डरचे फेल्युअर आमी डायरेक्टली म्हणूंक शकना. कोण तरी खंय पिकनिकेक वयतलो, कोण तरी खंयसर पियोन येतलो, रॅश ड्रायव्हिंग करता. आमी प्रत्येक गाडी जर थारयली जाल्यार तेजेर परत प्रत्येक गाडी थारयताय म्हणटा. म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान आनी हांगा येवपी टुरिस्टान म्हणजे स्टेटीचे रुल्स आनी लॉज जे आसा पळय न्ही हाजी पाळपाची गरज आसा. आमी खंयसरूच म्हणजे ड्रंकन ड्रायव्ह अलाव करिना. त्या खातीर म्हाका दिसता आपल्या जिवाक आपलो जीव जितको म्हत्वाचो लोकांचेय जीव तितकेच म्हत्वाचे आसा. रॅश ड्रायव्हिंग जे आसा हें कोणी करचें न्ही आनी ड्रंकन ड्रायव्ह जे आसा हें करचें न्ही. आमी ज्या ज्या जाग्याचेर स्ट्रिक्टली रुल्स फॉलो करपाक जाय तितके आमी करता. स्पिकर सर, हाज्याय फुडें आनीक स्ट्रिक्टली करपाची आमची तयारी आसा. श्री विजय सरदेसाय. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of motorcycle pilot owners in Goa with regards to the failure of the government to provide them with basic amenities. Speaker sir, खूब वर्सां पयलीं मनोहर पर्रीकारान एक अनाउन्समेंट केल्लें की ते 1,500 मोटरसायकल पायलट आतां उरल्या. ओरिजिनली 2,500 आशिल्ले. तांकां आपूण शेड्स घालतलो म्हण आनी हो पायलट प्रोजेक्ट आपूण पणजेच्यान सुरवात करतलो म्हण. आतां स्पिकर सर फायनान्शियल जर इश्यू आहा जाल्यार CSR बी घेवन तुमी तो करचो. कित्याक हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनीस आनी सगळे गोंयभर आसा आनी हे युनीक टू गोवा. सो म्हाका दिसता तांचे खातीर हें करप गरजेचें आनी ताचे खातीर तुमी चिंतचें हाजेर सिरियसली. स्पिकर सर, तांकां आमी एबाव 50 इयर्स एज आहा पळय तांची पेन्शन चालू केल्या आमी फाटले थोडी पण शेड म्हणटा शेड करता. स्पिकर सर, आमी ज्या जाग्यार ट्रेडिशनली ते रावता त्या जाग्यार तांकां तशी आमी CSRांतल्यान बांदून दिता. स्पिकर सर. श्री वेंजी वेगस. Fear and anxiety in the minds of 35,000 plus Goans who have deposited into PACL, Pearls Agrotech Corporation Limited company. And 5 years back in 2019, several assurances were given by the present central government. And they were also requested to submit their policy documents. But till today, all these investors are waiting. It's hard-earned money that is invested by our Goan brothers and sisters, which is coming to around 100 crores plus. The state government needs to have a dialogue with the SEBI, that is Securities and Exchange Board of India, and or the central government, so that 35,000 investors from Goa get their deposits back before 31st March 2024. Because of Bharpur lok into invest kelya, central government is aware. I will take a name, previous South Goa MP is aware. In 2019, they were given assurance, 5 years zali, nothing has been done. I think a dialogue has to start so that this money can be remitted. Because if this dialogue starts as an initiative, because it is all over India, so many people, 35,000 investors. Yes. I think CM, if you can give some assurance, please. स्पिकर सर, हांव आमच्या कडल्यान कितें तांकां कॉर्डिनेट करपा खातीर म्हणजे हे जो आहा पळय न्हू तो हांव करता. स्पिकर सर, एक्चुअली इट इज विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, पण आमी कॉर्डिनेशन जे आसा तें चालू दवरता. बट स्पिकर सर, हाजेर हांव एकूच सांगता की बरेच जाण आपल्याक कसलीच इन्फॉर्मेशन नासतना अशा पद्दतीच्यो ज्यो इन्व्हेस्टमेंट कंपनी गोंयांतूय येतात तितून डायरेक्टली इन्व्हेस्ट करीत आसतात, आपलो कांयच इन्फॉर्मेशन काडिनासतात. म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या लोकांनी खंयसर आपूण पयशे डेपोजीट करता आसतना तेजी इन्फॉर्मेशन काडप हें खूब गरजेचें आसा. हेन्सफोर्थ अशा पद्दतीचे इन्सिडंट जावचे न्ही. बट हे PACL जे आहा पळय न्ही ताजी थरोली वॉट एवर द थिंग्स हांव म्हज्या टीमीक सांगता आनी कॉर्डिनेट करपाक. Just to make it simplified, you need to contact the SEBI. SEBI गेलो जो advocate आहा, advocate from our advocate general to their advocate, communication link करपाचें. आनी SEBI जे म्हटलां पळय न्हू ताका थ्रू हेजी सांगता. श्री जीत अरुलकर.
Fear and anxiety in the mind of people of Keri Terekol due to poor condition of ferry ramp. The sand deposited on this damaged ramp has also affected the ferry service, causing inconvenience to the students and people of Terekol village. The immediate step government intends to take in this regard. Speaker sir, maka श्री विनेश बोरकर. एक स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट हा कित्याक हांवें कॉलिंग अटेन्शन घेतलं घेवंक ना थंय फेरी रॅम्प आहा ते लोकांक त्रास जाता गेली 20 वर्सां बांदून घेतात आमी मंत्र्यान एक इन शॉर्ट म्हाका हेचेर उत्तर दिवचें कित्याक प्रत्येक टायमार सांगता PWD बांदतले म्हणून. एक विनेश बोरकर. स्पीकर सर, 2005 सान ह्या धक्क्याचेर अश्यो वारंवार गजाली जायत आसात. 2013-14 आमी एक इस्टिमेट PWD कडेन दिल्ले, कमीत कमी 10-15 आमी रिमायंडर्स PWDक धाडिल्ले आसात. रिसेंटली आतां काडलेले आसा ते एक वर्क ऑर्डरी इश्यू केला 17 जानेवारी 2023. अजून पर्यंत जायना, पूण आमी आतां डिपार्टमेंटली कितें आतां फ्लो येवन सँड अक्युमुलेट जाला. एवरी इयर आमी करतात, परत परत करीत आसात. एक फावटी जर बांदलं जर जाय जाल्यार तें जाता, पूण PWD केन्नाच अशी एकच न्ही, गोंयच्या सगळ्याच धक्क्यांची ही कामां आमी PWD कडेन दवरली आसा आनी ती जायनात. आमी परत आतां हें सँड क्लियर करून टेम्पररी करून दितले, परत येता तेन्ना परत काडटले. दीस इज बीन रेग्युलरली डन अँड वी वील कीप ऑन डुईंग इट. श्री विनेश बोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans that the Saint and Fish Toshanche Fest, which was declared as the state festival by late CM Manohar Parrikar and late MLA of Sanadre, Sri Vishnu Suryawag in the year 2014, is not yet notified in the official gazette of Goa. Request the concerned department to notify the feast of Saint and has state festival in the official gazette. Speaker sir, पयलू हे स्पीकर सर एक मातसो ब्रीफ करता. स्पीकर सर, स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर जाल्ले, बट अजून पर्यंत जे ऑफिशियल गॅजेटान येवपाक जाय ते अजून पर्यंत येयल्ले ना. आनी गेलो तो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा मनोहर पर्रेकर, त्यांनी हे डिक्लेअर केल्ले. हे मागता की हे बेगांच्या बेगान ऑफिशियल गॅजेटाचेर हाडचें. मेन्शन केलें आमकां श्री अटेंड कोस्ता. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Kepenkars due to non-functioning of Archives Office, which was inaugurated on December 30th, 2021, in the presence of Chief Minister Dr. Pramod Sawant. The locals believe that this situation is resulting in waste of taxpayers' money. What plans does the government have to address this issue to initiate the functioning of Archives Office in Kepeng constituency? Speaker sir, म्हाका सदां माननीय मंत्र्यान हेजें उतर दितें आनी हांव प्रुडंट मिडिया बाब सपनीला काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून हो इशू ताणें हायलायट केलो. म्हाका सदां मंत्र्यान हेजे जबाब दिवचो. स्पीकर सर, ह्या विशीं आमी खंयचेच ऑफिस हायर केलें ना. वी आर नॉट पेईंग एनी रेंट. आय डू नॉट नो इनॉग्रेशन कशें जालां कितें जालां म्हणून म्हाका खबर ना. पूण आमकां एक हे इनॉग्रेशन केले नंतर धारबांदोडा, सांगे, काणकोण, केपें ह्या तालुक्यांतले डॉक्युमेंट हाडपा खातीर पत्रव्यवहार जाल्लो. इनिशियल स्टेजीचेर म्युनिसिपालिटीचें इन्स्पेक्शन जाल्लें, म्युनिसिपालिटीची प्रिमायस आमी घेवपाक केल्ली, पूण तेजे नंतर एक इनॉग्रेशन जालें थंय. पूण एज ऑफ टुडे फायनान्शियल लायबिलिटी आमचे कडेन कांय ना. आमी ऑफिस घेतलें ना आनी फुडें गेलेय ना. आमी वी आर ट्रायंग टू गेट ऑल दोज रिकॉर्ड्स फ्रॉम ऑल दीज एरियाज, सांगे, काणकोण, केपें ह्या भागांतले रिकॉर्ड्स एक कडेन सेंट्रली येवपाक जाय. तांकां हांगा पणजे येवपाक जायना म्हणून हें प्रोपोजल आशिल्लें. वी वील सी टू इट. Honorable Chief Minister of inauguration. श्रीमती डिलाय लोबो. Chief Minister. डिलाय लोबो. Fear and anxiety in the minds of trawler and canoe owners from Anjuna Kaiswa village and nearby villages regarding Shapora jetty's dilapidated state as the condition of the jetty is affecting our fishing business. Yes. Sir, if file GSIDC na ha, ye veganche vegan korche म्हणून a part of the jetty has already collapsed, sir. Yes. Please. श्री क्रूज सिल्वा. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of parents and children from South Goa who wish to learn Western music, while Directorate of Arts and Culture and Color Academy Goa has not provided this stream in the music centers run by them in Margao and elsewhere in Goa. Despite huge demand for Western music education in South Goa, the teachers of Western music are also not appointed on a regular basis despite availability of experts.
It is requested that Western Music School be started in Margao, being the major town of South Goa, and also regular teachers in Western music be appointed to teach not only at South Goa but also in other centers of Goa. Yes. Postpone calling attention. श्री मायकल लोबो आणि प्रेझेंट केलं मांडले तुम्ही कोयर व्यवस्थापन मंत्री. Right to this calling attention on the last day of the session. Postpone it to the last day of the session. I'll be replying to the last day on Thursday. Speaker sir, वो issues आहा वो important आहा, and it is related to waste management and also to Chief Minister. He being the chairman of the corporation. Okay, sir. I'll be replying on Thursday. सर एकदा मिनिस्टरान सांगले मागीर करता म्हणजे आनी डिस्कशन कशें सुरू आधी पोस्टपोन केला. आनी एकदा पोस्टपोन केले. कॉलिंग अटेन्शन श्री विजय सरदेसाई. झाले लास्ट डे करता म्हणजे फुडें आसा न्ही फुडें चर्चा करपाक मेळटली. सर कोत्ता म्हणटा लास्ट डे जावपाकूच जाय ते. येस सर. Fear and anxiety in the minds of the people of Goa regarding the ineffectiveness of the Goa State Pollution Control Board to control air pollution. Action the government proposes to take in this regard. आफ्टर लंच दिता सर कित्याक सकाळीं दिल्ले ते प्रिपेर वॉल्युमिनस आसा ताका सगळीं स्टेशनां दिवपाक जाय सगळी आन्सर दिवपाक जाय. आफ्टर लंच हांव 2:30 आन्सर करता स्पीकर सर. आता घेवपा मेळटलें नवीन घेवप Demands आता एक मिनिट जी तारोलकर गीता रुलकर. टॅक्स घेवन So next, you are just shifting. आता जिता घेवन गीता रुलकर. जी तारोलकर ना गेले ना तुम्ही गेला फुडें गेले डिमांड कॅन्सल जालें न्ही स्पीकर आन्सर करपा नाका न्ही स्पीकर सर. 22-23 वर्सांच्या खातीर ज्यो आयच्यो ना ते गेले जी तारोलकर गेले. स्पीकर सर अशी कॉलिंग अटेन्शनाक घेवन येना बी जाल्यार हे तुमी म्हाजे चान्स मेळना आमकां चान्स मेळना कॉलिंग अटेन्शनाक घालतात आमकां मागीर तुमचे कॉलिंग अटेन्शनाक कोण रावना कितें स्पीकर सर चान्स मेळना आम घालते स्पीकर सर एक इश्यू जाला एक सिरियस इश्यू आहा काल हांव एक मेन्शन सर नासदार फाल्यां घे. स्पीकर सर कॉलिंग अटेन्शन जे विजय बाबान आनी कालूसन घेतला आफ्टर लंच. ना तुझे म्हणणार आमी स्पीकर सर दुसरे तो जी तारोलकरान मांडला स्पीकर सर तो नाच मानूंक ना मांडपाक ना हांव कितें करूं शकता स्पीकर सर. म्हणून सांगता हांव आन्सर दिवपाक रेडी पूण मानूंक ना स्पीकर. तुमचें म्हणणें कितें आसा एक मिनिट हांव एक सीएमाचे प्रायवेट मेंबर अशेंच करता स्पीकर सर ते. प्रायवेट मेंबरांनी स्पीकर सर हांव एक सीएमाचे नदरेन हाडूंक सोदतां. मडगांवां एक काल व्हिडिओ सर्क्युलेट जाता एक कावन्सिलराचो घोव एका मनशाक क्लिनिंग करता ना ह्या विशयाक संबंधी आसा. आतां प्रेझेंटली पुलीस स्टेशनाचे लोक हाजी संबंधी आसा. एक्शन घेवपाक जाय मरे. दीज आर सिरियस थिंग. संबंधी आसा. मेन्शन करूं विजय सरदेसाय ओपन दादागिरी कॉलिंग विजय सरदेसाय कॉलिंग अटेन्शन संबंधी आसा. तुमची बीजेपीचे काउन्सिल विजय सरदेसाय कॉलिंग अटेन्शन संबंधी आसा. तुम्ही मागीर करतले कात करतले. आता डिमांड सुरू जाता. क्लियरली सांगला की जो कॉलिंग अटेन्शन सांगता 2:30 आन्सर करता. म्हाका स्पीकराचें डिसिजन घेवन फाल्यां घे तुजें फाल्यां घे पोस्टपोन. फाल्यां डिमांड आनी दुसरो आहा तो कॅन्सल न्ही स्पीकर सर. दुसरो आहा तो कॅन्सल. आतां हांव आयच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीत घेवया. वीज मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 76-86 सभागृहात मांडच्यो. वीज मंत्री सभापती महाशय, राज्यपालांनी सांगितल्याप्रमाणे मी आज डिमांड नंबर 76 आणि 86 मतदानासाठी सभागृहात मांडत आहे. मागण्यो सभागृहात मुखार आसात. आता वळेरी क्रमांक 12 अ ब क ड ई आणि फ दिल्ल्या संबंधित मागण्यांसह विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव, आमदार श्री क्रूज सिल्वा, श्री वेन्झी वेगस, श्री एल्टन डिकोस्टा, श्री कार्लोस फेरेरा, श्री विरेश बोरकर आणि विजय सरदेसाय आणि आपले कपास मांडच्यो. So I move cut motions to the demands listed for today as per list number 12. Next. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 12F. Sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 12D.
So I move cut motions to demand listed for today as per list number 12E. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 12B. Sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 12C. So I move cut motion to demands listed for today as per list number 12A. ऑपोजिशन साठी कोण उलयतले आपण आजही तुम्ही उलोवपाक रेस्ट्रिक्ट तुमचे 1 hour 45 minutes आजे रेस्ट्रिक्ट राव तेशी 1 hour 45 minutes. We are restricting. I think it is okay. Last 2-3 sessions it was controlled. एक मिनिट Start कोदा कपात सुचोवण्यो सभागृहा समोर आसात त्यामुळे 1 hour 45 minutes रुलिंग सायड तो करू दे पण आम्ही रेस्ट्रिक्ट राहा म्हणटा मागीर शेवटी कितें जाता ताका आं बीप हय 1 hour 45 minutes 1 hour 45 minutes ओके कोण उलयता श्री कालू सेरेरा येस Honourable Speaker, I rise to support the cut motion and oppose the demand. First, I will speak on power demand, which is demand number 76. आमची असेंब्ली स्टार्ट जाली तेजे पयले आमचे पावर सिट्युएशन बरो आशिल्लो म्हूण पावर असेंब्ली स्टार्ट जाले तेन्ना सावन आमचे पावर फेलियर स्टार्ट जाले सो आय डोंट नो व्हाय दिस हॅज हॅपन वी वील ट्राय टू से नॅचरल कॉजेस बट समटायम्स आमकांय भंय आसा देर मे बी सम हिडन कॉजेस whether it is being done deliberately or not. I request the Honourable Minister to kindly check up. कित्याक आमकां फिडर फॉल्ट म्हणटात आमचे आल्दोना कोरजुएं ब्रिज कारोना कालवीं ब्रिज सामको काडकान आसा and it is a very shameful thing that people have to drive on that third party गाय आसतात थिंगा रस्त्यार and buffaloes काडे ते आसात so it becomes very dangerous for people and always these areas are in darkness and Ukasai next to the St. Elizabeth Church and Ludzwado Sodang Karkan Asat. Major power problem we are facing in Pomburpa, Ekoshi, Olauli, where there is continuous power interruptions. I don't say power cut, it is power interruptions and disruptions. And such fluctuations, the lok kam kotte garason, tenka problems ata. So work from home, ami muntat tena, this fails if it can't be done. Also one request I have for the Honourable Minister, amchi Bastora to Moira bridge ahati. Tinga samko kadok asa. There is no electrification at all. So I would request that this area, because it's a main place, lok cholon hoitat gara. So that should be illuminated so that in darkness people cannot have any danger. Street lights which are important are in Aldona market area because that should be functional throughout and the Panari to Aldona Boys School. These are the areas which we require very strongly. Now, I mentioned last time, I'm getting staff shortage asa. As per the statistics I have got, 16 linesmen short asa in our subdivision 6, and a total of 44 staff is vacant. So I request that these be filled up, and including JE, 3 short asat. So please give these. If you can give this staff, I think the department will be able to work to its optimum. I have also requested that amche gawar section asate tumchi officeache to make that as like a central hub because it's easy to service logistically amje pomburpa asun jata ekoshi asun jata naल्या karona kalvi aldona ukasai bastora naल्या mapshason yetat tena problem jata tenka so I would suggest that more staff be kept here and they can reach people faster. Last year I question unstarred question in Sallo about section office in Gawar that condition was not good. And the answer I had got was that work would be carried out. Till today nothing has been done. The toilet is not in good condition. Only some temporary work is done. And anik ek store room asa tumcho. Sogle equipment and cable sogle bayar astat instead of keeping it in the storeroom. They are sogle pausani pida jatle. So my request is kindly take it up because you all have given me an answer last time. I'll tell you the date. LAQ 31
on 11th July 2022, exactly last year, I question in law. And to me, answer dille. The health authorities have been informed for undertaking repairs of the building and providing necessary facilities such as toilet and water. As per the discussions held with them, the election department has prepared the estimate and have informed the health department for depositing the amount with this department so as to carry out the work following all codal formalities. So I can ask you kindly to ensure somebody is coordinating with the health department and getting this fast. Another aspect is escalating cost of electricity. Electricity cost is going up, but I think the kind of power supply which we are getting is not good. When you charge people for with higher rates, lokache expectation of electricity supply bori astoli. But if you are not getting good quality or a deficient quality of electricity, then I think it's a matter of concern which the department has to look at. Anek ek asa smart meter mon. Smart meter also ata, it is, I know it's a national project, but the smart meter will be like how the prepaid amount is there. You first pay and then you get electricity. What about the poor people? My suggestion to you, it's all right because there is theft of electricity. People are using electricity, not paying. I would suggest introduce it in a phased manner. Those high consuming units, start putting them there first because they are the ones who consume more and they don't pay. And you have given me a list of so many outstanding people who are defaulters. You'll have had to bring out OTS also for clearing these amounts. So I would suggest, I'm not saying don't do it, but I would suggest because the last man in the line, to Gori Bahato, they will be affected first. Charge konna meter poshi gaine zale, think electricity now. Those people you can put a ladder in 3 phases, 3 stages, and have someone who pays the highest industries, or the high commercial units, or the high consumers even in domestic, put them in phase 1. Phase 2 will be the other ones, and phase 3 will be the poorer ones. So this is one thing I have. The other thing is about the Tanmar Power Project. In the Tanmar Power Project, there have been apprehensions which have been given. You have already seen from the Supreme Court judgment, and now the Tiger Reserve issue has come up. So you require the NTCA clearance for this. So I would ask you to take a close look at this, because otherwise you will be not be able to complete the project, because to me status dilte for the answer to my question, that in that 55 tower locations are yet to be installed and revised forest proposal submitted to Forest Department in alignment with CC recommendation. So I would request that this also should be taken into account. As far as new and renewable energy is concerned, there is India's commitment for renewable and solar energy. Our power requirement for Goa, country's potential around 750 GWP. And as per the annual report of 2021-2022 of Ministry of New and Renewable Energy, in Goa, it shows that only 0.88% is being used. Allocated is 0.88. 80 megawatts. And the grid connected rooftop allocated is 80. Overall installed capacity of grid connected rooftop with or without CFA is 0. My question is, why has this been 0? I'm talking from the report of the ministry. And that's at page 24. It shows Goa capacity installed megawatts in residential center. That means central funding it is. It's 0. Why should our people in Goa not have taken the benefit? Is it some delay in processing? Is it some technical glitch? So our people have lost out the benefit in that year. And other column says overall installed capacity in all sectors with or without CFA as on 31st December 2021 is 17.93. I think that figure may be revised. But I think that we should be very prompt in making sure that people are getting these benefits. Other thing, last I want to make one demand. Ami subsidy data, we say 50% state and central, but actually it is 30% which reaches the people. So on notionally you say 50%, but you are giving 30%. I would demand and request that increase the subsidy. Even if you increase it to say 90%, you will actually be giving 70%. So that at least the people can get benefit and move towards this green energy.
So you all are calculating on the cost on the market, 50,000 to 55,000. So the subsidy works out to actually 30,000. Sometimes there are quotations and people don't come further. So I think this manner of calculation, it trips, and therefore I think people don't get the benefits. So my request is for the benefit of the people, and I think we can go a long way if we can have this kind of energy. Another thing is, amche battery. For battery, there is no scheme about batteries. Kita rati ata solar na jalyar light gele. Then you have to rely on this power. But if we have a scheme for allowing people to buy the batteries, kita batteries samke marog astat. So if you try to do a solar unit with batteries, it becomes very expensive. So if you can provide something to make sure that people can be incentivized to purchase batteries and store electricity, your grid demand also will go off, and I think people will be able to give this facility. I think this is. Yes. Next, Michael Lobo. 2 मिनिटं उरलात. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता.